बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. ह्या पेंतेकोस्ताच्या दिसा जो कोण जन्म दिवस आचरतात, काजारस वार्षिक दिवस आचरतात, जुबले आचरतात आणि नव्या घराचे उक्तावण आणि विविध संभ्रम आचरतात, तुमकां आमी बरें मागता. देवाची विस्नार आशीर्वाद आमी मागता. जन्म दिवस आचरतात मेल्विन डिसोजा कडपाडी, फ्रँक कार्डोजा किमतुरू, 59th बर्थडे गिल्बर्ट डायस दुबई, प्रिसिल्ला डिसोजा शिरवा, प्रिशेल डिसोजा शिरवा, 75th बर्थडे सेलिन लोबो मल्लिकट्टे मैंगलूरू, जीतन फर्नांडिस पोंडा गोवा, लूसी लोबो मणिपाल. काजारसो वार्षिक दिवस आचरतात. 10th वेडिंग एनिवर्सरी अविना आणि अरुण सिक्वेरा उडुपी. देवा कर्गान ह्योक्लाप दिता. दैवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे वरती अजापा विजमिता महत्कार्यान देवाची विस्नार आशीर्वाद अनुभव केली. मेल्विन फर्नांडिस निटोडी, लॉरेन्स गोम्स सांत आंतोनीच्या मानाक कुंटल नगर, सुनील डिसोजा पालीमार, सेवरिन पिरेरा दैवी काकुच्या मानाक कुलशेखर, लीला डिलिमा बारकूर, एलरॉय क्वाड्रस 10व्या क्लासीन पास जाल्ल्यापासून अबुधाबी, रॉबर्ट मारिया डिसोजा किन्निगोळी, मारिया लोबो हॉस्पेट, जॉन किरण क्रास्टा आर्वा, फ्रेडरिक अँटनी डिसोजा कुळूरू, जेसन लीना डिसोजा, रीटा मार्टिज नवी मुंबई. बांयत बोरवेलान बरें उदक मेळिल्ल्या पासून डेनिस डिसोजा आमटूर मोगरनाड, सांजोजेच्या मानाक बेनी मचादो, गिल्बर्ट आणि हिल्डा फर्नांडीस गिरें, येवलिन कोएलो फालिमार, काजितान डिसोजा काटीपळ्ळा, मार्क आणि लिडविन डिसोजा मुंबई, रोनी मारिटा पिंटो फेरार. दैवी कोलोरेत्र मंदिरांत रेतेर केल्या उपरांत वर्तें समाधान मेळ्ळां, शांती मेळ्ळां, जीव घात करची आशा ती पयस सरल्या. दैवी कोलोरेत्र मंदिरांत रेतेर करता आसतना दैवीक अनुभव जाला, सर्गुक्त तसलो अनुभव जाला, पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिषेक लाभला. थंयसर रेतेर केल्या उपरांत कुटुंबांत विशेष माया मोग आनी एकवटायला एकामेका बोगसूं साध्य जाला. हर एक कामां पंथाक पावल्यांत आशिर्वादां वयर आशिर्वादां कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. मोर्चो आसलो कुटुंबाचो सांदो बरो जावन घरा आयला. कॅन्सर पिडा गूण जाल्या. गांठीची दूख आसली ती नपय जाल्या. मोतीक समाधान मेळ्ळां आनी काळजांत वर्सो संतोश आयला. भुरगीं आड वाटेन आसलीं बऱ्या वाटेन आयल्यांत. सैरीक जाल्या वेळार काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जालां. सर अडकळी पयस जाल्यात. अर्थीक अडचणी पयस जाल्या. रीण फारीक दिवंक साध्य जालां. जाग्याच्या समस्या आसली इत्यार्थ जाल्यात. कोर्टाच्या केसींत तांकां जैत लाभलां. देखून आमी म्हणया अर्गानी होगळाप तुका सोम्या जेजू, अर्गानी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी मोगाच्यान विविध त्या बसत मागया. हांगासर मागोवंक उलो दिता नेल्सन क्रास्टा आर्वा ताचे विशेष त्या बसत. भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत क्लिटा एडवर्ड डिसोजा दुबई. बरी भलायकी लाभच्या पासत नेतन सॅम पिंटो बळकुंजे. पेंगटा सकला आर मारल्या फ्लेवी म्हणल्या भयणीक ताका तांतलें गूण करच्या खातीर. सॅमसन म्हणल्या भुरग्याक पेंगटा सकला बोळना ताणें बरें जावच्या पासत. जायत्या भुरग्यांक स्पास्टीक भुरगीं न्हिदल्या लागीं आसात. ह्या मानसीक तरान वाडावळ सारकी ना. दोळ्यांची दिश्ट बरी ना. त्या भुरग्याक दोळ्याची दिश्ट बरी जावच्या खातीर. ऑटिझम भुरग्यांक बरें जावच्या खातीर. कॅन्सर पिडा गूण जावच्या खातीर गर्भाचें ऑपरेशन जालां लॉलिटा म्हणल्या भयणीचें. ताका संपूर्ण तरान बरी भलायकी लाभच्या पासत. पेंगटाची दूख आसा तांतलें गूण जावच्या पासत. दोंपराकाटी अस्कत आसा ते बोळ जावच्या पासत. आनी सर पिड्यांतलें देवान निवारच्या खातीर. भुरग्यांनी परिक्षेंत बरें मार्क्स काडच्या खातीर. परिक्षेंत पास जाल्यांत आतां बऱ्यांतल्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या खातीर. IELTS आनी OET एग्जामांत पास जावन परगांवाक तूं वचोंक. थंयसर बरें काम मेळच्या खातीर परगांवांत येदोळस शिकून आसात. थंयसर काम मेळोन परमनंट विजा मेळच्या पासत. बरी सैरीक जावच्या पासत. भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत. आनी कुटुंबांत घोवा बैला मदें आसलो मनस्ताप आनी झगडें रावन तांणी माया मोगान जियोवचें पासत. भुरग्यांनी आवय बापाय विधेय जावन तरणाट्यांनी वायट सवय सोडच्या पासत. सांगाता मेळोन आमी मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. विशेश जावन आमचो ब्रदर प्रकाश डिसोजा तो हुशार ना. तो आस्पत्रेंत आसा. ताणें बेगीनच बरें जावन संपूर्ण बऱ्या भलायकेन परतून देवाचें उतर प्रकट करून ताका सर आशिर्वादांनी देवान नेटयच्या खातीर मागया आयकमचें प्रार्थन येसोम्या, आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगाड्या पासत मागया. कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यान सोवडास करता फ्रेडरिक अँटनी डिसोजा कुळूरू, हेलेन मेरी. तशेंच कुटुंबांत सरलेल्या समेस मालगाड्यान सोवडास करता हेलेन मेरी डिसोजा उचिला, देवादीन थॉमस डिसोजा कटपाडी,
आल्वारीस गेल्या कुटुंबात मरण पावल्यांचो उडास करता लिली आल्वारीस मुक्का देवादीन सेवरीन फेर्नांडीस मुक्कामार देवादीन फादर रेबेल्लो मुल्की सिरिल आनी जेसिंता मार्टीस पांगळा जॉन आल्वारीस काद्री पुलकत्मित आत्म्याचो आनी गरजेवंत आत्म्याचो उडास करता सिल्विया मुंबई देवादीन सिरिल फेलिक्स डी कोस्टा जुलियाना पिंटो किनीगोळी डेनियल सिसिलिया मार्सेल मुडिपू जोसेफ एम एंड तेरेसा डी सोजा मुल्की जॉन आनी आल्फ्रेड फुटाडो मुल्की जेनिफर मचाडो मारिया मोरास बाईंदूर पीटर नासरीत बाईंदूर सिरिल पत्रावो पेरमुडे कार्मिन पत्रावो पेरमुदे क्रिस्तीन साल्डाना काणाजार सर मरण पावल्यांचो उडास करया ससनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगोदी समाधानेन तो विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस वर्तनचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन संगत जमल्या बापा तुझे समोर आठवच्या उपकार धावडावन आमचो जियेकार कुरपे केलाय सत्कार संगत जमल्या बापा तुझे समोर आठवच्या उपकार जिये अंकार कुरपे केलाय सत्कार पवित्र स्नानांत तुझी भुरगीं जाल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान भरल्या पवित्र सभेचे सांदे जाल्या पवित्र जावच्या तुझे लागीं सवल्या सांगात जमल्या बापा तुझे समोर आठवच्या उपकार धावडावन आमचो जिये अंकार कुरपेन केलाय सत्कार बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो पवित्र आत्म्याचो एकवट पवित्र आत्म्याच्या येण्याची दाबाजीक परब आम्ही आज संभ्रमत असताना पवित्र आत्म्याचे देणे जेजू मुखांतर आमकां तें फावो जाल्लें एक मजतदार जावन हांव तुमकां पवित्र आत्म्याक धाडटलो घेया पवित्र आत्म्याक ही जाल्लीं जावन आसलीं उतरां या पवित्र आत्म्याक आमचो मजतदार जावन पवित्र स्नाना मुखांतर आमी स्वीकार केल्लो वेगवेगळ्या सक्रामेंता मुखांतर तो आमचे जिवितांत एक पात्र खेळिल्लो आमच्या जिविता पैणाक अर्थ दिल्लो त्या पवित्र आत्म्याचे हजारपणो आमी आमचे थंय दवरनो सबार पावटी तो आमचे थंय जियेना म्हणल्या मनोभावान जियेल्या त्या स्पिरितान पवित्र स्पिरितान आमी जिये जाय आसलें सबार पावटी आमी कावजेल्या आमी लजेल्या आमी फाटीं सरल्या आमच्या तंतस्करणाची झडती आमी करया सुकोन पडिल्ल्या वेळा खातीर देवाचें एकामेकाचें बोगसाणें मागून म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो पगड अपराध
ह्या पसत बघीन सदां संकार मरिये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करा म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां ससनाच्या जिविता पावो. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता. सोमिया देवा देवाचे शिल्ये तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकुळट कर, आमची काकुळट कर. तू बापाच्या उजव्यार बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन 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 आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्व पदवेदारा बापा आईच्या दिसाच्या दाबाजीक संभ्रमावरवी सर्व देशा आणि लोकांमध्ये विस्तारलेले तुझ्या परजेक तू पवित्र करताय. युगा युगांक प्रितुमेचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुबामपणी वोत आणि जे काम शुभ वर्तमानाचे परगटनेचे सुरवेक तुवें अजापानी घडोवन हाडले तेंच दयाळपणी आमच्या काळार पवित्र आत्म्यान भरलेल्या भावार्थ्या उद्देशी फुडें वर म्हण आमी मागताव. आमच्या समया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तू करो देव. तुझे समे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. पयलें वाचप धर्मदूताच्या कृत्याच्या पुस्तका वयलें वाचप. भावा भयणांनो, 50व्या दिसाच्या उत्सवाच्या समयार ती सगळी एकेच सुवातेर जमलेली आसली. अवचितूच जनजनेत वाऱ्या सारको सर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलेले ते आख्खे घर भरले आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो.
त्यो फाटल्यो आनी तांचे एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळी पवित्र आत्म्यान भरली आनी आत्म्यान तांकां दिल्लोलो उलोवपाचो गूण घेवन ती वेगवेगळ्या भासांनी उलोवंक लागली. मळबाखाल आसलेल्या दर एका राष्ट्राची भक्तिवंत जुदेव मनशां जेरुजाल्याक वस्तेक आसली. हो आवाज आयकून खूब लोक घुस्पलो, थटाकलो आनी अजाप जावन तो लोक म्हणोंक लागलो, ही उलयतात ती सगळी गालियेकारां न्हय? आमचे मदल्या जण एकल्याचे आवय भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकता ते कशें तर? आमी पार्थी, मेदी आनी एलिमी, आमी मेजपोतेंतले, जुदेयांतले आनी कापाडियसियांतले लोक आनी पर्सुसात आजेतियाच्या प्रांतांत, पिजेशियत आनी पाफिलियत इजिप्तात आनी सिरेनात भोवती आसलेल्या लिबेतियाच्या प्रांतांत रावपी आमी रोमांतावन आयिल्लो जुदेव लोक आनी तांची नवशिलां. ह्या भायर क्रेताकारां आनी अरबी तरी आमी समेस्तांनी परगटलेली देवाची श्रेश्ठ कर्तृत्वां आयकता ती एक एकलो आपापल्या खाशा भाशेन आयकतात. हे कशें? देवाचे उतर हे. देवाचे वडकार. धाड तुझ्या आत्म्या सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. धाड तुझ्या आत्म्या सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर. आत्म्या मुझ्या सर्वेस्पराक नावा, सर्वेस्परा मुझ्या देवा कितलो तूं वर्तो, कितली बिबी तुजी कृत्यां सर्वेस्परा. पृथ्वी सगळी तुझ्या रसनांनी भरल्या. धाड तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तूं नवे कर. तूं तुजें तोंड लिपयतना रसना घाबरता. तूं प्राण मात काड ती मरण परत्यान धुळीक वेता. पूण तूं स्वास दिशी जाल्यार ती परत रोसून येता. अशें पृथ्वीचे रूप तूं नवे करता. धाड तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तूं नवे कर. सर्वेस्पराक जाव महिमा ससनाच्या ससना. आपल्या कृत्यांनी जाव ताका आनंद. म्हजी चिंता ताका मानवो. वय सर्वेस्परा थंय आसा म्हजो संत. धाड तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तूं नवे कर. धाड तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तूं नवे कर. पावलो कोरिंदरां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावां भयणीनो, पवित्रत्वेच्या प्रभावा विणे कोणी मनीस जेजूस सोमी म्हूण सांगूंक सकना. आत्मीक दिनी वेवीत पूण एकच आत्मो ती दिता. सेवा ही वेगवेगळ्या तरांची आसा पूण एकाच सोम्याची आमी सेवा करता. कामां ही वेगवेगळ्या तरांची आसात
पूण सोमेस्ता थंय सर कामां जारी करता तो देव एकलोच. हर एकल्या थंय दिसून येता ती पवित्र आत्म्याची देणी सोमेस्ताच्या आदया पासत म्हूण दिल्यान. कूड एक जाल्यार संदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर संदे जायते जाल्यार एकच कूड जातात. तेच परी क्रिस्ता थंय घडटा. आमी सोमेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्र जनांनी आनी गुलामांनी एक कूड जमचे खातीर एकच आत्म्या थंय पवित्र स्नान घेतला आनी एकच आत्मो आमकां सोमेस्तांक पियेवणसो दिला. देवाचे उतर घे. देवाचे उपकार. पवित्र आत्म्या ये देवो आनी फाकय सगीता उजवाडाचे तुझे की येतो बापा तुझ्या येतो दाता देण्याच्या येतो दिव्या काळजाच्या पुजवंदारा पोपोऱ्या आत्म्याकडून तुझ्या स्वादिकर्या विशेवा लाभय तुझ्या पावार्थ्या तुझे राशेन पातिल्या पवित्र तुझी साधेणी लाभयशे गुणांचे पूर्ण लाभय आमकां बरे मोल पापय सुखा सस्नाच्या. Alleluia गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावाक मोगळीक उचाल्या. Alleluia गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावाक मोगळीक उचाल्या. पवित्र आत्म्या देवोन ये भर काळजा तुझ्या भावात्याची आनी पेटे तातून बुजो तुझ्या मोगास. Alleluia गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावाक मोगळीक उचाल्या. Alleluia गावया सोम्या कसिया ताच्या पवित्र नावाक मोगळीक उचाल्या. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसो तुमचे सवय आसो. जुआ परमने जेसू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू पुनर्जीवन जालो त्या इतरा संजेर सुदैवांच्या बियान शीस दारां दांपून भितर एकठांय जावन आसले. तोवर जेजू तांचे मदेगात येवन रावलो आनी शांती तुमकां म्हणालो. इतले म्हणून ताणें तांकां आपले हात आनी आपले कडवळ दाखयले. सुमयाक देखतस शीस संतोषान भरले. परत्यान जेजून तांकां म्हळें, शांती तुमकां. जशें बापान म्हाका धाडला तशें हांव तुमकां धाडटां. अशें म्हणून जेजून तांचेर स्वास सोडलो आनी म्हळें, घेया पवित्र आत्म्याक. कोणाची पातकां तुमी बक्षितात ती बक्षतलीं, जांची पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षशिनात.
देवाचे उतर वागली तुका ख्रिस्ता. आज म्हज्या जल्माचो दीस. संदेश आयल्यात सभार पदाची उतरां. आज म्हज्या जल्माचो दीस. संदेश आयल्यात. दीस पवित्र सभेच्या जल्माचो. कसलो संदेश हाडून आयल्या पवित्र सभा आज म्हाका आनी तुमकां. संदेश मिसावाचो. संदेश मोगाचो. संदेश त्यागाचो. संदेश सॅक्रिफिसाचो. जल्माच्या दिसा संतोष पावता हांव न्ही. जल्माच्या दिसा आमी बरे संदेश दिता. आनी वो संदेश दिता आसतना मोगाच्या व्यक्तीक आमी दिवची काणीक कितें. बऱ्यांतली बरी काणीक दिता. आमी कितेंय आमच्या मोगाच्या व्यक्ती लागीं विचारलें म्हणून जाल्यार तुका हांवें कसली काणीक दिजय या तुका कसली वस्तूची गरज आसा म्हणलें सवाल आमच्या मोगाच्या व्यक्तीच्या जल्माच्या दिसा आमी विचारलें म्हणून जाल्यार तो म्हणटा म्हाका काणिकेची गरज ना. म्हाका वस्तूची गरज ना. जर तर तूं म्हजे सांगाता रावताय तर ताच्या की वर्तें म्हाका कितेंच नाका. जर तर तूं म्हजे सांगाता आसाय म्हणून जाल्यार म्हाका कसल्याची गरज ना. पोवापुरबाईची काणीक हजारपणो. आमचें अस्तित्व, आमचें हजारपणो, आमचो सांगातपणो. आज पवित्र सभा पवित्र सभेच्या जल्माचो दिवस आचरण करता. मिसावाचो संदेश आमकां म्हाका आनी तुका दिता. कित्याक आमचो जल्माचो दिवस आज आमचो संभ्रम. काणीक जेजू बसयता पवित्र आत्म्याक. एक मजतदार जावन हांव तुमचे सांगाता रावतलो. हांव तुमकां अनाथ जावन सोडचो ना. तुमच्या सुखांत, तुमच्या दुखांत, तुमच्या कश्टांत, तुमच्या अनवरांत. पहिल्या वचपांत तो उल्लेख आमी आयकलो. ते पवित्र आत्म्याची भास आमकां सगळ्यांक येता न्ही. एक या एक भास आमी शिकता. आमकां जल्मात हांव एक भास शिकता आनी त्या भाशे मुखांतर आमी संदर्शन करता. आमी आमच्या वडिलांक सांगता, पापा मामी सांगता, आमच्या कुटुंबादारांक सांगता, आमच्या देवा सांगता उलोवंक आमी प्रयत्न करता. भास एक मध्यांतर मात्र. आनी वेगवेगळ्यो भाशो आमी शिकल्या वाचोंक पुरो. सबार पावटी ह्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळटा भाशे खातीर भाशेंत हांव आमी संबंद रुता करता आनी भास शिकोवन भाशे विशयान झुजोवन आनी कितेंय करन आमी संबंद पाड केल्लो आसा. आमच्या समाजींत, आमच्या संस्कृतींत आमकां पळोवंक मेळटा, आमच्या सुत्तुरांत आमकां पळोवंक मेळटा. भाशे खातीर झगडचें. भास आमकां संबंद रुता करूंक देवान दिल्लें वर्तें देणें. लँग्वेज हेल्प्स अस टू कम्युनिकेट. देखून कसली भास आमी उलयता ती गरजेची. त्या भाशेंत कसली उतरां वापरता गरजेची. त्या उतरांत कसलो अर्थ आसा म्हूण समजोवचें गरजेचें. कसली उतरां आमी उलय जय म्हणलो संदेश हो संभ्रम आमकां दाखोवन दिता. मोगाची, बरवशाची उतरां.
उर्बेन बरची उतरां ती उलोवंक पवित्र आत्मो आमकां आपणे दिता. न्हय रागाची, न्हय मोसराची, न्हय आमची कुटुंबां बिड्ड्यार करची, पाड करची. पवित्र पुस्तकांत आमी पळयली म्हणून जाल्यार बायबल इज अ इन्स्पिरेशन म्हणटा हांव. बायबल इज अ इन्स्पिरेशन. देवाचें उतर त्या बायबलांत पवित्र पुस्तकांत आसची. ती पवित्र उतरां देवाची आनी ती इन्स्पिरेशन जावन आसात. आनी त्या उतरांत आमी पयिल्ले पुस्तकांत आमी देवान हो संवसार रचता आसतना सगळे रचले आनी आपल्यास सारक्याचो आनी स्वरुपायसो जावन मनशाक रचलो आनी ताचे थंय स्वास सोडलो, ताका जीव दिलो. तो जीव म्हजे थंय आनी तुमचे थंय आज आसा. पयली ती उतरां मनशाक रचून सोबीत तरान आपल्यास सारक्याचो आनी स्वरुपायचो रचून स्वास सोडलो. आनी दुसरो उल्लेख आयच्या वांजेलांत आमी आयकलो. थंयसर परत तो सर्ग प्रवेश करता आसतना आमकां अनाथ जावन सोडिना. आपल्या शिसां थंय, आपल्या मोगाच्या थंय तो स्वास सोडता. तो स्वास सोडता आनी पवित्र आत्म्याक दिता. भोव आपुरबायेची भास आनी त्या भाशे मुखांतर आमचे कडेन तो उलयता. त्या पवित्र पुस्तका सांगतली ताची उतरां, ती ताची वापरलेली भास, आपल्या शिसा सांगता, आपल्या परजे सांगता उलयल्ली ती भास. पूण सबार फावटी आमच्या जिणयेचेर आमी नदर घाली म्हणून जाल्यार आमी ती भास आमकां समजना. ती मोगाची, त्यागाची, सॅक्रिफिसाची भास आमकां समजना. देखून आमी तो संबंध मोडन काडला. ताचे तावन आमी पयस गेल्या. ताचे तावन आमकां रगळे नाकात म्हणल्या त्या परिस्थितींत आमी आसाव. देखून आमच्या देवाक आमी सांडला. देखून आमी आमच्याच भाशेंत आमी आमच्याच भाशेन उलयता, दुसऱ्यांक दुखोवच्या भाशेन उलयता. भास आमकां दुसऱ्यांची सेवा करूंक, त्याग करूंक आयच्या ह्या संवसारांत आमी पळयता तर त्या भाशे मुखांतर आमी संबंध रुता करूंक आमची भास जे कोण आयकल्ली ती बरवशान भरतात. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें स्पिरितान भरलेले ते शीस पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरलेले, ताच्या बेसावांनी भरलेले पवित्र आत्म्याच्या भाशेन ते उलयत आसतना थंयसर जम जाल्ल्या हर एकल्या व्यक्तीकी ती भास समजता. ती उलयल्ली भास तांच्या तांच्या भाशेंत तांकां समजता. आज आमच्या कुटुंबांत हांवें उलयल्ली भास म्हज्या कुटुंबादारांक समजता गी. आज हांवें उलयल्ली भास म्हज्या कुटुंबादारांक उर्बेवंत करूंक शकता गी. आज हांवें उलयल्ली भास म्हज्या कुटुंबाक सांगाता हाडूंक शकता गी, म्हज्या समाजेंत सांगाता हाडूंक शकता गी. हाच्या दुसऱ्या वाचपांतली ती उतरां एकवटीत करची. ती उतरां पवित्र आत्मो ताची देणी, ताची बेसावां, ताची आशिर्वादां, ताची फळां आमकां सांगाता हाडूंक, आमकां पयस करूंक न्हय, बघार आमकां एकवटीत करूंक दिल्ली ती देणी जावन आसात. आज आमी भियेल्या, आज आमी कावजेल्या, आज आमी लिपोन बसल्या. त्या शिसांची परिस्थिती तित्त जावन आसली. भियेल्ले शीस, कावजेल्ले शीस, आमकां आनी आधार ना, आमकां आनी घत ना, आमकां आनी विसारची कोणी नात, आमकां आनी नास करतात. आमचो मुखेली आमचे तावन पयस जाला म्हणल्यार त्या संदिग्ध परिस्थितींत लिपोन रावुल्ल्या शिसांक थंयसर जेजू तांची भेट करता. जेजू तांकां बरवशान भरता. जेजू परत एक फावटी स्वास तांकां दिता, जिवाळ करता, उर्बेन भरता, स्पिरितान भरता आनी वसा मिसावाक. कसले मिसांव? गुण करचे मिसांव, कुरपेन भरचे मिसांव, उर्बेन भरचे मिसांव, बरवशान भरचे मिसांव, पातकां बगसूंचे मिसांव. आज ते मिसांव म्हाका आनी तुमकां दिला मोगाच्यानो. सबार फावटी आमी
म्हजे थंय देणी नांत, म्हजे थंय बेसांवां नांत, म्हजे थंय तालेंतां नांत म्हणून आमी एकसुरी बसल्या वचोंक पुरो, आमी लिपोवन बसल्या वचोंक पुरो. आज आमच्या कुडाचें, आमच्या घराचें, आमच्या काळजाचें दार बंद करून दवरलां वचोंक पुरो. पूण परत युकरिस्ताच्या बलिदाना मुखांतर, परत वेगवेगळ्या सक्रामेंता मुखांतर, परत ताच्या पवित्र उतरां मुखांतर, बायबला मुखांतर, परत आमच्या मोगाच्या व्यक्ती मुखांतर तो आमकां जागयता, उठयता आनी ताच्या मिसावांक धाडटा. ताची वळख जावच्याक, ताचो उजवाड जावच्याक, ताचें रूच दिवचें मीठ आमी जावच्याक देखून आमी भियान बसची गरज ना. आमी ताची हातेरां. तुम्ही जावन आसात पवित्र आत्म्याचें टेंपल. यू आर द टेंपल ऑफ द होली स्पिरीट. जर तर आमचे थंय ती स्पिरीट ना जालो जाल्यार खंडीत जावन आमी बिजूड जातल्या. जर तर तो स्पिरीट आमचे थंय ना म्हण जाल्यार आमी मात्र न्ही, आमचेर पातयेणी दवरनासलें आमचें कुटुंब बिजूड जातलें आनी थंयसर तें बिड्ड्यार जातलें. आमचेर पातयो नासली पवित्र सभा, आमचेर पातयो नासली आमची आक्रिस्तांव भाव भयणी, आमचेर बरवसो दवरनासली आमची भाव भयणी, ती साडून वयतली. आज ती वळख म्हाका आनी क्रिस्ताची वळख आमी दिवच्याक म्हाका आनी तुमकां विसला, ताच्या मिसावाक धाडला. देखून तो संदेश आमी आमचो करून घेवया. त्या स्पिरितान बरोवंक आमी प्रयत्न करया. होली स्पिरीट ॲज एन इंजिनियर. आज आमच्या जिवनांत इंजिनियर जायचे. आज होली स्पिरीट ॲज एन इंजिनियर ऑफ कोलॅबरेशन अँड नॉट ऑफ कॉम्पिटिशन. एकवटीत करचो तो स्पिरीट आमचे थंय जाय. कॉम्पिटिशनाचो स्पिरीट न्हय, स्पर्ध्याचो स्पिरीट न्हय. आज ह्या संवसारांत जियेत आसतना स्पर्ध्यांत आमी जियेता. आमच्या कुटुंबांत स्पर्धो, आमच्या फिरगज्यांनी स्पर्धो, आमच्या समाजांत स्पर्धो, आमच्या जिवनांत स्पर्धो. आमी ताच्या की वर्ती जाय. आमकां देणी दिल्यांत, आमकां देवान कृपा दिल्या. सांगाता घालून आमकां देवान दिल्लें वर्तें देणें आमी सांगाता घालून सांगाता वावुरल्या म्हणून जाल्यार खंडीत जावन आमी सांगाता जियोंक शकतल्या. आज आमची क्रिस्तांव समर्थ वेगवेगळ्या वाटेनी वता. आज आमची क्रिस्तांव समर्थ वांटे फांटे जाल्या. कित्याक म्हळ्यार हांवें उलयल्लें सोमा, हांवें केल्लें सोमा आनी हांवूच सर्वस्व, म्हजें उतरच सर्वस्व, म्हजें उतर दुसऱ्यांनी आयक जाय, पातये जाय, त्या प्रमाणे जिये जाय. देखून आज आमची कुटुंबां वांटे फांटे जाल्यांत. सांगाता आमकां जियोंक नाका. त्याच पवित्रत्म्याची मजत आमी मागया. ये पवित्रत्म्या, ये पवित्रत्म्या देवोन ये आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर. देखून कुटुंबांत इल्लोसो वेळ एकामेका समजून काण घेवंक, इल्लोसो वेळ एकामेकाचें उणेपण समजून काण घेवंक तो अवकाश आमकां आसा. जर तर आमी कुटुंबांत एकवटीत आसाव, जर तर आमच्या मागण्यांत आमी एकवटीत आसाव, खंडीत जावन आमकां देव भायर सांडून घालचो ना. आमकां तो सांगाता दवरतलो, ताच्या बेसांवांनी भरतलो, ताच्या कुरपेन भरतलो. देखून आमच्या कुटुंबांत मागण्याक अवकाश, इल्लेशें मागणें सांगाता वेळार करचें आनी खंडीत जावन पवित्रत्म्याक आपयलो तो, दिल्लो तो उलो खंडीत जावन बाप मजत जावन पुता मुखांतर आमकां दितलो. आमची कुटुंबां परजळ जशी करतलो, उर्बेवन करतलो, कुरपेवन करतलो. तीच मजत आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत हांव मागया. आमेन. उबे रावया. त्रिएक देवा थंय आमचो बाबार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापा, सर्गाने पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या समया तो पवित्रत्म्या वरवीं गर्भेस संभवलो. अवंकार मरियेंत हांव जल्मलो. पावस ताका कसले ताका कुर्सार जडलो. तो मेलो आनी ताका निकेक दिलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवंत जालो. सर्गार चडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. तेन्ना मेल्ल्यांची मनसबी करून घेतलो. कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. हांवें तुमकां रचला. हांव तुमकां मजतदार धाडटलो. हांव तुमची मागणी आयकतलो. हांव तुमकां बेसांवांनी भरतलो. हांव तुमकां अनाथ जावन सोडचो ना. म्हणली ती देवाची उतरां आमचेर
सदांच आसूं दी म्हणून आमची मागणी आमी ताच्या पांयां तळा समर्पून दिवया. बापा तुवें पवित्र सभा चलनवरच्या मुखेल्याने सदांच पवित्र आत्म्याद्वारे प्रेरीत जावन सर क्रिस्ती परचे मार्गदर्शन दिवन तांकां शांतीपणाच्या वाटेर चलवंक जाय जाल्ले कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एवकरिस्ताच्या मेसाबावरी जमलेल्या आमी सोमेस्तांनी तुझ्या पवित्र आत्म्यान भरून ताचे देणे आमच्या जिणेन आपणावन आनी ताची 12 फळां आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत जियेवची कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा ही मागणी आमी उसारल्यांत साबार मागणी घेवन या मंदिरांत या अल्तारी समोर आमी एकत्र जाल्या. आमी आमकांच तुका समर्पिता. पवित्र आत्म्याचें तेंपल तुवें आमकां दिलाय आसता. ह्या तेंपलांत आमी बरें करन बरें दिवंक आमकां तुजी कृपा दी. तुजी वळख दिवच्याक आमकां तुजें हातेर कर. तुज्या मिसावांत वांटेली जावंक आमकां तुज्या बेसांवांनी बर म्हूण मागता. तुजी खुशी आमच्या जिवनांत, तुजी खुशी आमच्या कुटुंबांत, तुजी खुशी आमच्या समाजेन जावं दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. कानगे सोम्या काणिको मोगा तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजां दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो. काणगे सोम्या काणिको मोगा तुझ्या भुरग्यांच्यो दिनवाशी काळजां दिवच्यो जावं त्यो तुझ्या मोगाच्यो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावंक म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वस्पर मानून घेवं. भोव मोगाळ बापा तुज्या पुताचे बसावणे प्रमाणे ताणेंच शिकयलेलें सगळें सत पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां उगडापें जावं आनी ह्या यज्ञाचो गुट आमी दिसान दीस अदीक वळखून तांतूं फावो ते परी वांटो घेवंक पावो. ह्या आमी मागता आमच्या सम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो. जांकां तुज्या पुता कडेन एकवटून तुजी आपणायलेली भुरगीं जावच्याक तुवें दयाळपणी आपयली तांचेर आयच्या दिसा तुजे पवित्र आत्म्याक पाठयलोय आनी असो पास्काचो गुट संपूर्णायेक पावयलोय. आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगळ्या परजांक एका खऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकच भावार्थ उसारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकच नवो ताळो रचून हाडलो. हे परी तुजी पवित्र सभा जल्माक आयली. देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्हासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित्र
पवी दरबारांचो सर्वेस तू सर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस पोराची नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. बाबा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेंती तावन असतें ते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजातूं जमयता साय देखून बापा कालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारावतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sugut pergeduya सोम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुनर्जीवनपण आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अत्रेता. बापा आमचे सडवणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कश्टा मरणांचो ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सरगार सडण्याचो आमी भक्तीपणी वगडास करता आनी हो परत येतलो म्हणून आमी ताची वाट पळयोन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सोवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत अवंकार मरयेच्या तिसोपती झुजेच्या तुझ्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षक्षेंच्या सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुझे फर्नांड मेडसन येसपिडीच्या सर मारतीर भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकांय वांटो मेळोवन दी तांच्या विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विस्वास धरता. बापा हे बले वरवीं आमकां तुजी सगात मेळ्ळी तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या
आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या संगाता हवी सभेच्या समेस कुवळ्या आनी मन्याऱ्यां बराबर तुज्या पतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पुरजे संगाती ह्या संवसारान वाट सुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमगान तीर कर. तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकोन घे. कनवळा बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तान मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बगून ससनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं तांचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडवंदरान आमकां बापा म्हणून उलो मारूंक शिकयला. आमच्या सडवंदरान आमकां मोगाची भास शिकयल्या आनी ती मोगाची भास हर एकली आमी समजत हांव आनी बदलावण आमच्या जिवनांत आमच्या कुटुंबांत हाडूंक शकता. ती भास देव आमकां शिकोवन दी. ती भास आमी आमच्या कुटुंबांत वापरूंक त्याच जेजूची कृपा मजत आमी तांणी शिकयल्या प्रार्थना मुखांत्र मागोवन घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. माया मोगसो एकवटाचो गुर्त जावन एकामेका शांती आमी वांटून दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. आमकां सांगात बसयता ती. आमकां उर्बेन भरता ती. आमकां ताच्या स्पिरितान जियोंक आपण दिता ती. ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. Pag muji que devorte, somia tuka seunche, durbola karzang muja, tuka swagat karchi, ras tuje आनंदाचे. दैविक संतोष दिवचे फावो जाला म्हाका ते. तुजे सवे रावचे सोम्या तुजे पात येता. सदांच तुजे बर बसता. शांतीन प्रीतीन जीवन मोजे सदा जियेता. सोम्या तुजे पात येता.
सदांच तुजे बरबसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदां जियेता. मास तुझे मोगान दिले करता पोषण आमचे पवित्र गते तुझे जाला पिवन भरते जीव दिवचे दायस्ते करे आमचे सर्वोनेचे दिला आमकां बापान ते हाते एकवटाचे सोम्या तुझे पात्येता सदांच तुझे बरबसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदां जियेता सोम्या तुझे पात्येता सदांच तुझे बरबसता शांतीन प्रीतीन जीवन मुझे सदां जियेता. प्रार्थुया. बापा, सगळ्या देण्यांच्या दातारा तुझे पवित्र सभेक सर्गींच्या देण्यांनी तूं भरताय तर तुवें दिल्याय ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या आत्मीक पसना वरवीं पवित्र आत्मो दिसान दीस अदीक आमकां आपले अधीन घेवन आमच्या काळजांनी आपले मोगाचें राज्य चलोवन आनी सोडवणेचो फळ आमचे जिणयेंत वाडोवं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. दाबाजीक आशिर्वादा खातीर आमची तकली आमी बागोवया. देव बाप उजवाडाचो दातार आयच्या दिसा ताणें जेजूच्या शिसांची मनां पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरली. तुमकांय तो आपलो आशिर्वाद दिवं आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी बरोवं. शिसांचेर जिबा रुपांनी दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतले सर्व वायट भस्म उडोवंक आनी ती आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. एकच भावार्थ उसारून परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशांच्यो भासो देवान एकठांय केल्यो. ताच्या भावार्थांत तो आमकां तीर करूंक आनी ज्या बापाक तुमी आतां बरवशान अत्रेकतात ताका रूप रूप बगूंक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी तुमचे सोबे सदां आसो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शांती दिव धाडटा या संवसार म्हाका संदेश तुजो प्रसारूं कृपा दी तूं म्हाका. शांती दिवन धाडटा या संवसार म्हाका संदेश तुजो प्रसारूं कृपा दी तूं म्हाका. धन दिव्यांचे केदीस पातयेर आसता तुजे सोम्या हांव पातयेता. कश्ट दणी कितेंच लेगी नासता दैवीक पुतर तुजें गाजयता.
शांती दिवन धाडटा ह्या संवसारांत म्हाका संदेश तुजो प्रसारू करपा दी तूं म्हाका शांती दिवन धाडटा ह्या संवसारांत म्हाका संदेश तुजो प्रसारू